आता एक चांगली बातमी. मुरगाव तालुक्यातल्या वेळसावमध्ये चतुर्थीत सर्वधर्म समभाव बघायला मिळाला. समाज कार्यकर्ते रोको जिन्नो डिसोजा यांच्या नेतृत्वाखाली ख्रिश्चन बांधवांनी वेळसावमधील गणेश विसर्जन स्थळावर रोषणाई केली. अनेक ख्रिस्ती बांधव गणेश विसर्जन सोहळ्यात सहभागी झाले आणि गोव्यातील सर्व धर्म समभावाचं दर्शन त्यांनी घडवलं. गोवन वार्ता लाईव्हचं यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा. तर आमचा 1.5 दिवस गणपती असलो त्यांना आमचे सोशल वर्कर आमचे गावचे बाब रोकोजीन डिसोजा हे आमगेर येले गणपती पांय उडपाक. त्यांना गणपती पांय उडून आमगेर बसलेले त्यांना तेंका एक व्हॉट्सॲपचा व्हिडिओ येयलो आणि ते तो पळयलो आणि तेंना म्हाका दाखयलो आणि म्हणपाक लागलो शिरो तुम्ही असे कित्याक करना ते आता विसर्जन पॉईंटार तेंनी लायटी बीन घातल्या माटो घातला बरे भशेन केलं तुम्ही असे कित्याक करना आणि सांगले आम्ही असे केन्ना करुना कित्याक करुना मागीर म्हणपाक आपूण केलं कित्याक आता म्हटलं तू आता 5:30 जाली जेव्हा आमगेर येयले त्यांना आता म्हणलं 2-3 वरां आम्ही जातले आणि केन्ना जातले लायटी घालून मागीर तो म्हाका म्हणपाक लागलो ते आपणार पडलं त्या तुका लागना तू म्हाका सांग आपूण करूं जाल्यार आपूण करता म्हणपाक लागलो हांवें म्हटलें ना आमकां करताले पयलीं आमचे अध्यक्ष आहा तेका विचारता हांव मागीर तेन्नाच रोकडो हांवें फोन केलो अध्यक्षाक अध्यक्षाक सांगलें अशें आहा रोकोजीन असो करूंक सोदता आपूण तेंकां लायटी घालूंक सोदता मागीर रोकोजान हेणी आमच्या अध्यक्षान सांगलें तेजें मनान नाजाल्यार तेका करुनी आनी तेणी 1-2 वरां भितर हे सगळें आमकां लायटींग घालून दिलें आनी आमी हें अशें पळय हेच्या पयलीं केन्ना करूं नासलें तें आमी फस्ट टायम केलां आनी आमकां बरें दिसलें की कोणूय आमकां असो आदार करपाक फुडें येता त्या खातीर हांव रघुजीनाक देव बरें करूं म्हणटा. हिंगा आमी इतलीं वर्सां जालीं गणपती करता फुडयताय विश्वासान करताय सो तेन्ना आमी हिंगा कितें तरी कितें बरें कितें करपाक शकनाय अशें म्हळें मागीर तो म्हणपाक लागलो हे कमिटी कडेन विचारपाक जाय बींग हांवें केडली म्हाका तेंचें कांय खबर ना कशें प्रोसेस कोताय कितें कोताय तो म्हणपाक लागलो हांव पूण तेणें थिंगा रावन रोखडे तेंचे कमिटी फोन मारलो आनी ते फोन मारून तेणी सांगलें तो तर कोता जाल्यार व्हडले फुशेन आमकां व्हडली फुशालकाय म्हूण तेणें अशें कोता जाल्यार पूण इन शॉर्ट टायमांक 7 वरांचेर हें जालां आमचें आनी 2 वरां भितर तो म्हणपाक लागलो तूं कितें कोण कोतलो हांवें सांगलें तुमी म्हाका परवानगी दियाय हें करपाक सो उरलो काम म्हजें म्हूण आनी हांव सोडसोडी कांसावलीं गेलो कॉन्ट्रेक्टराक मेळ्ळो आनी कॉन्ट्रेक्टराक घेवन हांव ताबडतोब 9 वरां पासून 10-11 पासून हांव पर्सनल रावलो हिंगा साफ करून घेतलें लायटनींग केलें आनी तेन्ना न्हू म्हाका एक आनी दुसरी उर्बा अशी येयली म्हणजे हांवें कितें तरी कोतां समाजा लागून हिंदू भावां पासत आनी हिंगा म्हाका कळोन येता की तें देव एक धर्म सेपरेट सो रगत आमचें तांबडे पूण धर्मा वदान आमी दुसरें बट हेचेर म्हाका दिसलें की हांव हे हिंदू भावां पासत कितें तरी कोतलो आनी जेन्ना आमच्या मुड्डेर हो गणपती सुमार 40 गणपती आसता ही सो ते दिसा पयले दिसाक हांवें हिंगा लायटनींग केलें आनी हांव पर्सनली येयलो 1.5 वर पासून हांव रावलो तेंचे हितून हांवें शेअर केलो हांव रावलो तेंचे आनी म्हाका दिसलें दॅट आमचे क्रिसमस गाये अशें म्हाका म्हजे थॉट म्हाका येवपाक लागले आनी आजूय तेंचो आज दुसरो दीस आसा 5 दिसांचे सो थिंगाय हांवें आज उलयलें सगळें डेकोरेशन बी केलां आनी तेंकां सांगलां तेंच्या यूथ भुरग्यांक सांगलां फुडाराक देवान म्हाका दवरलो जाल्यार हेजे बरें आमी करया पयले तयारी करया हें लायटनींग पळोवन आमकां पासून एक उमेद येयली एक्चुली तेंचे गणेश फेस्टिवल तेंचे बट आमकां दिसता आमी सेलिब्रेट करताय अशी म्हणून सो आमी सगळीं एकवटान रावन म्हणजे 2 धर्मां मदें देखून भेदभाव करिनासतना आमी सेलिब्रेशन आमी करता तेमी आमकां जायते फावटी तेंगे गणेशा बी आमकां आपयताय ते म्हणजे विजीट करपाक हे आहाय आमगे कोणसा आमी वयताय तेंगे करपाक बट आमची एक संदी दिली आमचे रोजीन बाबा म्हणजे अशें करून येया तेंगे हितून विसर्जन आमी पार्ट घेया अशें म्हूण हें चोयन आमकां बरें दिसता आनी एज अ आमी आमचे समुदाय वाटेन आमकां बरें दिसलें म्हणजे आमी तेंगे हितून इनवॉल्व जालें अशें आनी हांव देवाक सदां मागता युनिटी आमची सदां तशी दवरची.